बाई, एक बारीकशी गेम, रॅपीड फायर. गेमीचो रूल सिंपल आसा. क्वेश्चन हांव विचारतलो, शॉर्ट क्वेश्चन आसतले आनी तुमकां आन्सर शॉर्ट दिवपाक जाय. एक तर एका वाक्यान, दोन वाक्यान किंवा एका वर्डान आन्सर जातले. तुमकां जे आन्सर दिवपाचे ना ते तुमी स्कीप नो म्हणपाक शकता. ओके. ओके, सो परत प्रश्न असो, तुमचो क्रश? क्रश तरी सद्या कोण ना. तुमी फ्युचरान लव मॅरेज करतले काय अरेंज मॅरेज? लव प्रेफरेबली. म्हटल्यार आसा तर? ना. ओके, चार फ्रेंडाची नांवां? राहुल सिदापूर, Rahul Bhandari, Mithila, Saloni. Favourite person of life? भाव म्हजो इन्स्पिरेशन. आई बाबां बद्दल एक थोडक्यान सांगचें. पेरेंट्स अशें की तेंच्या कडेन if possible नाय तेन्नाय ते अशें सांगचे ना की जावचें ना म्हणून. ते सांगतले कर फक्त तूं, आमी आहा फाटीं म्हणून. कशें आसूं सपोर्ट करतलेच ते. जॉब ऑर बिजनस आनी कित्या खातीर? बिजनस. कित्या खातीर थोडक्यान? बिजनसान ऑपॉर्च्युनिटीज चड आसता. स्टार्टींग जाल्यार जॉबूच, कित्याक फायनान्स जाल्यार जायत म्हणून. सो फायनान्सा खातीर स्टार्टींग जॉबूच करपाचें पडटालें, मात स्टार्ट तेज्या मागीर बिजनसूच कळ्ळें. दोन आमचे ग्रंथ किंवा स्पिरिच्युअल बुकांची नांवां सांगा. रामायण, महाभारत. तुमी फर्स्ट रायड किंवा कार कोणाक सांगिनासतना केन्ना केल्ली अशी? हा, कार अजून शिकोंक ना हांव. म्हळ्यार केन्ना एक खंयची रायड तुमी कोणाक सांगूना मागीर तुमी तापोवणी पडली बी अशी रायड? तें काय ना, स्टार्टिंगच्यान डिसिप्लीन आशिल्लो गो चडसो हांव, सांगुनूच केला केल्या तें. ओके, सोशल वर्क म्हणजे तुमच्या खातीर कितें? सोशल वर्क म्हणजे आतां जाल्यार याद सद्या याद येना. एनएसएस म्हटल्यार कितें थोडक्यान? एनएसएस म्हणजे म्हाका जितकें खबर आहा तितकें जाल्यार की अवेरनेस क्रिएट करप रिगार्डींग हेल्थ आसूं नाल्यार आनी कितें आसूं, एज्युकेशन. लोकांक पब्लिकांक तितकें अवेरनेसूच ना कितें चल्लां कितें आहा. सो तांकां कोणाक खबर ना तांकां अवेर करप अबावट नेचर, अवेर रावप, प्लांटेशन वगैरा करप, क्लिनलीनेस करप, एनवायरमेंटल लवर कशें एनएसएस. ओके, आनी if अशें इमेजीन करा, तुमकां एक दिसा सीएम जर केलो गोंयचो, तुमी कितें करतले? एक दिसाचो सीएम? No idea. एनएसएस तुमच्या खातीर कितें? एनएसएसान म्हज्या लायफान जाल्यार भरपूर चेंजीस केला, स्पेशली कॉन्फिडन्स बिल्डींग. खंय कल्चरलान मातूय नाशिल्लो हांव, मात ह्या वर्सा वचून स्पेशली पयल्या इंडिविज्युअली सुद्दां परफॉर्म केला हांवें, कल्चरल शिकून परफॉर्म केला वयल्या स्टेजीन सगळ्यांच्या फुडें. मात कॉन्फिडन्स नाशिल्लो परफॉर्म करपाक, कल्चरली मातूय एक्टीव ना हांव, स्पोर्ट्सान भरपूर आहा मात कल्चरला मातूय नाशिल्लो. सो थ्रू एनएसएस वरवीं ही ऑपॉर्च्युनिटी मेळ्ळा की म्हाका कळ्ळें की हांवूय परफॉर्म करूं शकता म्हणून कल्चरलान at least. Okay, thank you.